दुर्गा स्कूल झटके प्रेशर बरा रेमेडियो जायते वर्सांचो रोड हो म्हाका आमच्या जीम पंच मेंबरान रिक्वेस्ट केलें झेडपीचेर हो रोड घेवचो म्हणून. ते सारको काबार जाल्लो आहा, सारको स्लोपींग आहा तेंचो, आनी ते स्लोपींगाचे ते स्लीप जावन पडटाले, रस्तो पाड जाल्ल्यान. सो हांग आनी लोकांचे डिमांडूय आसले, जायतो फॅमिली पंचवीस फॅमिली थिंगा रावता फ्लॅटांनी. सो ताका लागून हांवें तो आयज हो प्रोजेक्ट घेल्लो आसा. आनी हांव सोजमता तांकां लोकांक जायतो फायदो जातलो इनॉग्रेशनाचे. हेच भशेन 4.5 लाख ते रोडाचे एस्टिमेट जाल्ले आसा. आनी हेच भशेन हांव सदांच वावुरपाक सोदतां की लोकांची कोणाची कितली कामां आसा ती हांव करूंक सोदतां. आनीकूय म्हजो एक रोड आहा बाटी, तोय हांव आनी 2 दिसांनी स्टार्ट करतले. दोनी प्रोजेक्ट म्हजे बराबर हे जाल्ले आसा. लोकांची प्रॉब्लम्सां कितें आहा तीं सगळीं हें करपाक वावुरतलें. काम स्टार्ट जातलें काबार जातलें आतां ते आयज स्टार्ट केला न्ही, ते भशेन रोखडेंच काम स्टार्ट कंप्लीट करून दुसरो प्रोजेक्ट घेतले. मागीर ते बोथ प्रोजेक्ट अंडर ZP फंड्स. ZP फंड यस थँक्यू अंडर काम चालू आहे सांगू पुलीस होते. हांव चड हॅपी खुशालकाय आनी बाय मेरसेन वाजट आमचे ZP मेंबर. आतां रिसंटली एक वर्स जालां, हे वर्सा भितर हांवें तेगेलें पळयलां काम जें तेणें केलां आमचे वेलसांव विलेजीन वेलसांव ज्युरिडिक्शनाक. खूब आमी उपकारी तुका. आनी आतां शॉर्टली तेणें सांगलां बेल्यान तुवें तसो रोड आहा एज अ आफ्टर दीस तें तोवूय हें कोत. सो आमकां आमच्यान सांगपाक जायना की तेणें आज काम करून येयलां, जी पेंडींग आसली ते इशू आज तेणें काडीत येयलां. आनी बरें काम करपाक ताका एक शक्ती आहा, कित्याक आज MLA आहा तोवूय तेजे बराबर आहा. सो हांव सदां म्हणटा आमच्या कोर्तालीन डबल इंजीन म्हूण. सो MLA प्लस ZP आनी हे उद्देशी सरकार तेमचे बराबर आहा. आनी त्या पासत आमकां दिसता की जाता तितलें आमचें डॅवलॉपमेंट हें करतालें कॉन्स्टिट्युएंसी. म्हाका मोस्टली वेलसांव विलेज म्हाका आमचें जायतीं पेंडींग कामां आहा तीं तेमच्या हातांतल्यान कोण कोतलीं म्हूण म्हाका भरवंसो आहा. आनी तेच भाशेन पांच आज जीम तेणें हो काम सुरवात केलें आनी तेंय आज साक्षीत जालें. आनी हांव डिसोजा एलीन सोजा आमचो हे ओनर हे बिल्डिंगाचो तेणी तेंचो खूब आमकां आदार आहा वेलसांव कसले कामांक तेंचो आमकां खूब आदार मेळ्ळो. हांव तेकाय काडून तांणे देव बरें करता म्हणटा. आनी म्हाका आज इतलेशें सांगून दिसता हांव एक विडियो पळयला आमचे ZP ZP-चेर रिसंटली. हांव तुमकां जाय जाल्यार हो प्ले करून दाखयता. एक गोंयचो आमचो वेलसांवचो राखणदार म्हणटाय तेंकां, तो म्हणटा ZP-न आमचे हिंगा वेलसांव जायते उदका प्रोब्लेम जाला. आनी तो म्हणटा की ZP-न ह्यो बांयो साफ केल्यो न्हय, ह्यो बांयो साफ केल्यो न्हय. सो जो ते उलयता त्या मनशां हांव सांगूंक सोदतां, तूं त्या चॅराचेर बस आनी मागीर उलय. तूं ZP न्हू, तूं पांच न्हू, तूं कांय न्हू. आनी तुका युनियन कितें कळटलें युनियनाचें, बट पंचायत राजाचें तूं कांय खबर ना. ZP-चें काम ह्यो बांयो साफ करपाचें न्हू, बांयो साफ करपाचें पंचायताचें. आज वेलसांव पंचायत जर तर फाटी आहा सो तेंचो फॉल्ट. आनी जर तर तुमकां जायना, तुमकां फंड ना, जेन्ना पंचायतान एक वॉर्डान कितल्यो बांय आहाय त्यो घेवन लिस्ट करून पंचायतान सरपंचान काण ZP फॉवर्ड करपाक जाय, MLA फॉवर्ड करपाक जाय, कसले प्रोसिजर आहाय जाल्यार. सो ताका लागून हांव ह्या मनशान सांगूंक सोदिता, जेन्ना तुमी ते स्टेप ते पावलो न्हय, त्या चॅराचेर पावलो न्हय, तुमी त्या चॅराचेर बसाय आनी मागीर उलय. कित्याक आज आमच्या ZP-न काम केलां ताका लागून आमकां उलोवपाक आखो लोक तेजे बराबर आहा. आतां तेणी म्हणलां कितली फॅमिली आज हे बिल्डिंगार रावता,
हे इतली वर्सां जाली कोणा कडेन जावना पण तेणें कोण दिला सो हांव इतलें मागता आमगे ZP-चेर MLA-चेर उलोवच न्हू म्हणें चिंताय आज उदका प्रॉब्लम जाला उदका प्रॉब्लम दीस रात MLA भोंवता आनी हांवें पासून इलेक्ट्रिसिटी वॉटर डिपार्टमेंट इंजिनियरांचे म्हणलां तुमकां कित्याक फॉल्ट मेळनाका म्हूण सो हांव सॉरी म्हणटा कित्याक हांवें तांकां कांय हें केलें ना क्रिटिसायज केलें ना बट फॉल्ट मेळना म्हूण हांवें म्हणलां पूण आज तर हांव चोयता जाल्यार ते सकाळीचे येता ते रातीको 9 पासून जेई सगळे सायडीचेर काम केल्ले म्हाका दिश्ट पडाय इवन हांव पासून तेंचे वर्करांक कितें उदक जाय वा कितें जाय तें हांव सप्लायन दिता कित्याक हांवें चोयलां ते इतले हार्ड काम कोताय ह्या उदका पासून सो खूंय फॉल्ट मेळना ते आज आज सोदताय आनी ताबडतोब तेणें आमकां उदकाचे बंदोबस्त केला टँकर धाडले सो आज आमी आमच्या MLA बराबर आमी खुशाल आहाय सो तुमकां सगळ्या मिडिया पासून जेवण देव बरकार जाता देव बरकार वॉर्डान आतां सरान सांगले भशेन उदकाक जायत त्रास जाताय सो कितें आतां लोक कितें म्हणटा वॉट इज द सोल्युशन लोक कितें म्हणटा इतले दिसा लोक कितें पासून दवरले ना काय म्हणटा ते लोक MLA फुड्यां पासून वचून येयले सगळे लोकांक सांगले सरान आनी दीस रात सर लायनीर येता आपूण दोळ्यान चोयता सर आमगे लोक कितें म्हणटा उदक आजून पासून कितें मेळना फॉल्ट कितें मेळना ते बट फॉल्ट सोदीत आसा दीस रात काम कोत्ताय हांव चोयलां तिंका आनी सरान म्हाका हें केलें म्हूण सरान फोन मारला सरान म्हाका डापकोन दोन टँकर धाडले आज पासून येतो म्हणून सांग कंटिन्यू आनी ना आपण फोन मार म्हणून सांग सरान सप्लाय करता भायर हय सप्लाय केले केलो दिलो हय लोकांक सद्याक टेंपरेरी उदक सप्लाय फ्री टँकर हय फ्री टँकर MLA-न दिला आमगेल्या थँक्यू थँक्यू म्हणटा रोडिंग अगर जाला कितलो इम्पॉर्टंट आहलो आनी कितें तें सांगूं सोदता आज वर्सा ते बरी खुशालकाय आमचे वेलसांव विलेज सोशी पंचायतान कित्याक आज आमकां 1 जालें हे पंचायतान आनी हो मुगेलो पयलो प्रोजेक्ट आज मॅडमीकोच्यान हांवें रिक्वेस्ट केलो जे हांवें पंचायतान रेजोल्युशन घेयलें हो तेंचो लॉंग पेंडींग इश्यू आसलोलो 20 जाले ते हिंगा रावताय आखे होंड बी पडलोले रस्त्याक आनी लोकांनी जेन्ना म्हाका रिक्वेस्ट केलो तेन्ना हांवें प्रोपोजल घायलो आनी मॅडमीको फॉवर्ड करता मॅडम पर्सनली जेन्ना आमचो MLA आतां एंटनी वाज जेन्ना ZP आसलो तो जास्त उमेदीन वावुरतालो तशीच तेच उमेदीन आज आमची ZP मेंबर बाय मेसेन वाज ही तोकोस घेवन पर्सनली फायल आपणागेली इनपूट कोन आज तेणें आज हो ह्या रस्त्याचें इनॉग्रेशन केलां आनी हाजे रोखडो सुरू जातलो काम आनी हे जे जायते लोक हे रावतात उणे 60 फॅमिलीज हे रावताय तांकां बेनिफीट जातलो आनी तशेंच हांवें आमचे अनेक हे आसा तेय हांवें ऑलरेडी रेजोल्युशन घेवन हांव सोऱ्याक फॉवर्ड करतलो तांकां इलेक्ट्रिसिटी पोल्स हे तांकां इश्यू आसा होय रोखडोचो प्रोजेक्टूय तोय बेगीन जातलो देखून हांव काळजांतान देव बरें करून म्हणटा मॅडमीक आनी हे आमची जायती आनीचे इश्यू आसाय आमचे तेय आमचे सगळे सुटावे करून दितो आमकां अशें आसा दिवर करून जालें हांव 20 चलता मॅट्सीस चलता पार्क आनी रोडाचो मेजर प्रॉब्लम आशिल्लो आमचो पावसान बी सारकें सामकें दिंबर उदक भरतालें हांव मॅडमीक आमी एक उतरां मॅडमीक आतां आमच्या रोड जावन आतां उद्घाटन जालां मॅडमीक हांव थँक्यू म्हणटा आनी हांगा आमची 60 फॅमिली आसा खूब त्रास जाताले भुरग्यांक साप बी बरे बरे साप येताले म्हणटा आतां व्हडलें बरें काम जालां आमकां देव बरो करूं म्हणटा मॅडमी